नमस्कार. लाईव्स ऑन विथ मणिपाल हॉस्पिटल्स या कार्यावळीत परत एकदा तुमकां सगळ्यांक येवकार. मनशाचो मेंदू म्हणटा हे सगळ्यांत महत्वाचो अवयव. आमचें हृदय सुद्दां हार्ट सुद्दां चलता ते मेंदू आसा म्हणून चलता. आमी बोट सुद्दां हलयल्यार ते मेंदून हलोवचें पडटा. हांगच्यान हांगा इलेक्ट्रीक करंट वता, थंयच्यान रिस्पॉन्स येता आनी मागीर तें बोट हालता. पूण हें इतल्या बेगीन जाता की ताची स्पीडूच आमकां कळना. ह्या मेंदूक जाल्यार कितेंय जायत, येदोसो मेंदू आसता तो भितर, त्या मेंदूक इल्लेंशें कितेंय जायत जाल्यार ह्या आंगार तें केदें व्हडलें जावंक शकता. हो मेंदू आमी कोणेच पळोवना, तो भितर आसता कसो, आनी ताजेर ऑपरेशन करून कितें जाल्ली गांठ आसत, रक्त आसत जाल्यार तें काडून मनशाक आज बरो करूं येता सामको. तें बरें करपी आनी गोवा मेडिकल कॉलेजांतल्यान MBBS जावन मागीर न्यूरोसर्जन जावन परत गोंयकारांक सेवा दिवपा खातीर म्हणून दोतोर औदुंबर नेताळकर हे इंग्लंड सोडून गोंयांत परते आयले. ताका खूब वर्सां जालीं आनी तांणी गोंयांत इतली न्यूरोसर्जरीच्यो ऑपरेशन्स केल्या की तांचे आज कितलेशेच पेशंट बरे जावन पयलीं सारके गोंयांत भोंवंक लागल्यात. आज डॉक्टर नेताळकरा कडल्यान आमी न्यूरोसर्जरी बद्दल सगळें जाणून घेवया. डॉक्टर तुमकां येवकार. नमस्कार. म्हाका सांगा, न्यूरोलॉजिस्ट आनी न्यूरोसर्जन हातूंत फरक कितें? कित्याक विचारलें हांवें की पेशंटाक कितें तकलेंत दुखता, ताका ताणें तो पयलीं दोळे तपासून घेता, मागीर ब्लड प्रेशर काडटा, पूण तरी थांबना. मागीर ताका सांगतात, थोडे दोतोर सांगतात न्यूरोसर्जना कडेन वच, थोडे सांगतात न्यूरोलॉजिस्टा कडेन वच. ताका कळना. तुमी मातशें सांगता? आतां न्यूरोलॉजिस्ट म्हणजे ब्रेन स्पेशलिस्ट हो ट्रिटमेंट करता ऑपरेशन करनासतना. वेरे न्यूरोसर्जन म्हणटा तो ब्रेन स्पेशलिस्ट मेडिसीन दिवनूय करता आनी ऑपरेशन दिवनूय बी, ऑपरेशन करूनय बी पेशंटाक बरो करता. जी गोश्ट न्यूरोलॉजिस्टा कडेन जायना सर्जरी करपाची, ते न्यूरोलॉजिस्ट मागीर न्यूरोसर्जना कडेन धाडटात. आतां खंयचो पेशंट न्यूरोसर्जना कडेन आयलो, न्यूरोलॉजिस्ट आयलो, तातूंत ओवरलॅप आसता. आतां सपोज आमी 100 म्हणलें, भायले 10% ओन्ली न्यूरोसर्जन कॅन डील. ह्या एक्स्ट्रिमांतले 10% ओन्ली न्यूरोलॉजिस्ट कॅन डील. In between 80% can be managed by both. Yeah. कारण बेसिकली कितें आसा, न्यूरोसर्जन अनलेस ही इज अ न्यूरोलॉजिस्ट ही कॅनॉट बी अ न्यूरोसर्जन. आतां न्यूरोलॉजिस्ट म्हणजे कितें, ताका सगळे ब्रेनाचे स्पायनल कॉर्ड, नर्व, मसल सगळ्याची म्हायती आसपा जाय आनी तातूंत ताचो अभ्यास आसपा जाय. न्यूरोसर्जन हे सगळें करून मागीर तो मुखार फर्स्ट इयर आमकां हेंच करचें पडटा, फक्त न्यूरोलॉजिस्ट जावचें पडटा. सेकेंड इयर ऑनवर्ड्स आमकां ट्रेनिंगाच्यान मागीर ऑपरेशन थिएटरान धाडटात. सो न्यूरोलॉजिस्ट न्यूरोसर्जन हाका खूब ओवरलॅप आसा. पूण फर्स्ट कितें हेडेक कोणाकूय जायलो, 90% ऑफ हेडेक आसा तो ब्रेन ट्युमरा खातीर न्ही. आनी ब्रेन ट्युमराचो हेडेक आसा तोच न्यूरोसर्जनान पळोवपाचो. बाकीचे जे हेडेक आसा ते न्यूरोलॉजिस्टान पळोवपाचे, कारण ते मेडिसिनान बरें जाता, लायफस्टायल चेंजीन बरें जाता. तर अश्यो थोड्यो गोश्टी आसा ज्यो हेडेक आसा तातूंत तुका अनकॉन्शियस ना, पॅरालिसीस ना, सादो हेडेक आसा, तसो तुमी पयलीं न्यूरोलॉजिस्टा कडेन वचपाचें. आनी ज्या हेडेक खातीर तुमकां पॅरालिसीस जाल्या, वॉमिटींग जाता, तुजे दोळ्या पळोवपाचें विजन चेंज जाता, अनकॉन्शियस जाता, फिट्स येता त्या हेडेका खातीर, तूं जमनीर पडटा, अशे तुवें गोश्टी न्यूरोसर्जना कडेन. चड सिरियस मॅटर आसा ते न्यूरोसर्जन हँडल करता, कमी सिरियस मॅटर आसा ते न्यूरोलॉजिस्ट हँडल करता. अच्छा अच्छा. डॉक्टर तुमी सांगलें आतां एक न्यूरोलॉजिस्ट जावं किंवा न्यूरोसर्जरी जावं, CT स्कॅन आनी MRI अशी 2 इन्व्हेस्टिगेशन करपी व्हडली मशिनांची लोक उलयतात. आनी कोणूय पेशंट आपलो दुर्दैवान एक्सपायर जालो ना, ताजी MRI करूं ना, फक्त CT स्कॅनूच केलो, त्यामुळे दोतोराक कळ्ळें ना अशें थोडे म्हणटात.
दुसऱ्या घरान कितेंय जायत जाल्यार ती म्हणटा ना ताचो फक्त MRI यूज केलो CT स्कॅन करूं ना म्हणून तर CT स्कॅन आनी MRI हातूंत फरक कितें? CT स्कॅन हो MRIचे बरेच पयलीं आयला ह्या जगान म्हणजे जवळ जवळ 1982 तेन्ना वे बॅक 82 आमी तेन्ना बॉम्बे ट्रेनींग घेताले तेन्ना आनी MRI स्कॅन हाली अबावट 15-20 इयर्स हातून प्रोग्रेस जाला. CT स्कॅन एक्सरे एम्प्लॉय करता. MRI इज मॅग्नेटीक तांचे व्हडले मॅग्नेट आसता. CT स्कॅनात तुका रेडिएशन आसता. MRI स्कॅनात तुका रेडिएशन नासता पूण ते रेडिएशन कमी प्रमाणात आसता. आतां एक गोष्ट म्हणजे CT स्कॅन कॉस्ट आनी MRI कॉस्ट फॅक्टर व्हेरी इम्पॉर्टंट. CT स्कॅन मशिनाची कॉस्ट विल बी 5 times less than MRI machine. Also CT scan if you get it done 2,500, MRI तुका पडटलो 8,000 to 10,000 rupees. So कॉस्ट फॅक्टर पळयता CT स्कॅन म्हणटा ते आमी स्क्रिनींग टूल म्हणून यूज करपाचें. तुका एक पेशंट आयलो यू आर सस्पेक्टींग ब्रेन प्रॉब्लेम पयलो तूं CT स्कॅन करून पळय. CT स्कॅनार कंप्लीट 100% क्लियर जालें आनी तुजी क्लिनिकल डायग्नोसिसात ताका ब्रेन प्रॉब्लेम ना MRI तुका कांय करपाची गरज ना. CT स्कॅनाचे तुका डावट आसा 80% कॅन बी डायग्नोज बाय CT स्कॅन. वयर 20% डावटफूल आसा न्ही ते MRI स्कॅन करून कळटा. डावटफूल आसल्यारूच कळटा आनी MRI सद्या केन्ना मनशान आपल्या स्वता जावन करप न्ही तो रेफर केल्यारूच करपाक. फुडलो प्रश्न तोच आशिल्लो म्हजो की म्हाका सांगूं येता म्हजो एक MRI काडून पळय इज नॉट करेक्ट. नो इट इज नॉट करेक्ट बिकॉज इट वील गिव अ कंप्लीट रॉंग इन्फॉर्मेशन. तुका MRI खंयचे गोश्टीचो करपाचो कसले प्रोटोकॉलान करपाचें तें सुद्दां खबर नाशिल्ल्यान तुका इंटरप्रिटेशन वील बी डिफिकल्ट. MRI स्क्रिनींग टूल न्ही. MRI स्पेशलायज ब्रेन इन्वेस्टिगेशन आनी सगळे हेड इंजुरीज MRI इज युजलेस पॉयंटलेस. प्रायमरी इन्वेस्टिगेशन फॉर ऑल हेड इंजुरीज इज CT स्कॅन. आज आतां चुकून कोणें MRI सुद्दां हेड इंजुरीन केलो आय टेल देम टू रिपीट द CT स्कॅन फॉर दॅट पेशंट टू कम टू अ डायग्नोसिस. हे अतिशय महत्वाचें की CT स्कॅन करतकीच MRI करूं जाय ही एक गजाल जाली आनी हेड इंजुरी आसा म्हणून पेशंटाचेच रिलेटीव ताका घेवन वतात आनी हाजो MRI कर म्हणून सांगतात हें सामकें चुकीचें. हें सांगून तुमी बरें केलें. MRI विल कंप्लीटली फूल यू मेनी टायम्स. कारण कितें आसता CT स्कॅन इज ब्लॅक अँड व्हायट. सपोज ब्रेन इज ब्लॅक ब्लड क्लॉट इज व्हायट ओनली 2 things you have to see. So immediately it is vividly seen. Whereas तेच MRI करतलो जाल्यार तुका बिटवीन ग्रे white and black there will be 100 shades of grey. So it will give you grey 1, grey 2, grey 5, grey 10. You will have a confusion in deciding which is the bleeding which has happened now, which is the bleeding which has happened 15 days back, 3 weeks back appearance changes, 1 month back bleeding appearance, 6 months back bleeding appearance changes on the MRI scan. Whereas CT scan will give you black and white. Either it is there or it's not there. You can operate or you don't have to operate. डॉक्टर ब्लिडींग म्हळें म्हणून कित्या खातीर ब्लिडींग जाता? एक एक्सिडेंटा खातीर जाता वीच इज व्हेरी क्लियर. बाकीची वॉट आर द कॉजीस ऑफ ब्लिडींग इन द ब्रेन हॅमरेज. ब्रेन हॅमरेज ब्लिडींग म्हणटा ते कॉमन टर्म आमचो ब्रेन हॅमरेज. ब्रेन हॅमरेज. ब्लिडींग म्हणटा कितें आसा ब्लड ब्रेना खंय आसता ब्लड वेसला भितर आसता शिरांनी आसता ब्लड काय भायर नासता. ब्लड भायर कशें येतलें शीर फुटपा जाय. ब्रेनाची शीर फुटले शिवाय ब्लड ब्लिडींग तुका ब्रेनान जावपाकूच शकना. एक्सिडेंटान सुद्दां जाल्यार ती शीर कट घालूनच तें ब्लिडींग ब्लड भायर येता. तर मोस्ट कॉमन कॉज ब्लिडिंगाचे ब्लड प्रेशर हाय ब्लड प्रेशर 200-220. कोणें 6 म्हयन्यान सुद्दां ब्लड प्रेशर चॅक करूना आफ्टर द एज ऑफ 50. सडनली तो बरो आसा पूण चलता भोंवता कांय आपल्या प्रॉब्लेम ना. ब्लड प्रेशर चॅक करना तो गेलो 200च्या वयर शीर फुटली ब्लिडींग जालें. दुसरी कॉमन केस म्हणजे एन्युरिझम. ब्लड वेसल आसा ताजेर जर विकनेस आसत तर तें बलूनींग जाता. आतां टायराक जर विकनेस आसत जाल्यार ती ट्यूब कशी बलून जावन दॅट कॅन गिव रायज टू ब्लिडींग इन द ब्रेन. ह्यो 2 कॉजिसा खातीर तुका ब्लिडींग ब्रेनान जाता. ब्लिडींग इन द ब्रेन 80% इज कॅटास्ट्रॉफीक. 80% ऑफ द पेशंट कॅन लूज देयर लायफ इफ देर इज ब्लिडींग इन द ब्रेन. Can you tell us what is exactly that brain?
म्हणजे ब्रिडींग इन द ब्रेन म्हणजे खंय ब्रेन म्हणजे कितें म्हणजे हार्ट आतां एक जालें हांगा एक मसल Heart is a तशें pump. तशें वॉट इज ब्रेन Brain is a jelly-like structure. हां It is full. There is no liquid in the brain. It is a gelatinous structure. Only deep inside there are water containing cavity. हां So in this brain, in this jelly, there are vessels going. ओ आता एक jelly आसा तातूंत आपण नूडल्स घालत जाल्यार कशे वतात. अच्छा So अच्छा vessels will be going from place to place and ताच्यो जाळे आसतले ब्लड वेसलाचे. हां एक वेसल तुटले जाल्यार ते जेली भितर ब्लिडींग जालें क्लॉट. So 2 centimeters, 3 centimeters, it will be causing pressure on the rest of the brain. If it is more than 3 centimeter to 4 centimeter, you need to do the operation and remove that pressure. Otherwise, it will damage the surrounding brain. So bleeding in the brain is bleeding which happens because of blood vessel which is burst in the substance of the brain, giving rise to paralysis, what we call stroke. हां एक्झॅक्टली स्ट्रोक इज ए कॉमन टर्म म्हणजे कितें जाल्लें ना ताका स्ट्रोक एटॅक आयलो ना कितें जाल्लें ताका स्ट्रोक जालो तर स्ट्रोक म्हणजे पॅरालिसीस स्ट्रोक म्हणजे पॅरालिसिस शिवाय स्ट्रोक टर्म यूज करप बरोबर नाही. आय सी आता पॅरालिसिस दोन तरेचे असतात, एक टेम्पररी पॅरालिसिस आणि एक परमनंट पॅरालिसिस. हां हां टेम्पररी पॅरालिसीस आता तुका पॅरालिसीस जायत जायत अटॅक तुका रोखडोच 1-2 मिनटां भितर गेलो. ट्रान्झियंट इस्किमीक अटॅक म्हणटा आमी ताका. ट्रान्झियंट पॅरालिसीस दॅट इज अ स्ट्रोक, टेम्पररी स्ट्रोक. आनी फूल ब्लोन पॅरालिसीस जाल्यार ताका आमी परमनंट स्ट्रोक. सो स्ट्रोक cannot be said somebody has a stroke unless he has got paralysis most of the time. Other thing is many times stroke can be presented फक्त numbness हाताक आणि पायाक. तसं तुझं सेन्सरी स्ट्रोक म्हणटा आमी ताका, तशें आसपाक शकता. आता स्ट्रोक एज तुमी म्हणिल्ल्या प्रमाणे इज अ मिसनॉमर. इट इज यूज इवन फॉर फेशियल बेल्स पॉल्सी, वारें लागून कोणाकूय फेशियल पॉल्सी तोंड वांकडें जाल्यार आमी स्ट्रोक जालें म्हणटा. तो स्ट्रोक न्ही. बेटर हांगा वात आयलो या रायट सायडी पेन आपल्याक स्ट्रोक जालो. स्ट्रोक हॅज टू बी प्रूव्ड बाय डुईंग अ CT स्कॅन ऑर MRI स्कॅन. Stroke has to be seen on MRI or CT scan as a lack of blood supply to the brain or bleeding in the brain. So stroke आता कसो जातलो, suppose part A is there in the brain. Stroke म्हणजे that part A is dead. It is not doing its function. That part A could be controlling the right side, left side, or speech, or vision. So the blood supply is totally lost. How it can be lost? Blood supply circulating, supplying it is blocked with a clot inside the blood vessel. आता ह्या क्लॉटाचेरूच कन्फ्युजन आसा. ताका क्लॉट जालो. हय ब्लड क्लॉट जालो, ब्रेनान क्लॉट जालो. ब्रेनान क्लॉट जालो. ब्रेनान क्लॉट इज डिफरंट फ्रॉम ब्लड वेसला भितर क्लॉट. समजलें न्ही. ब्रेनान क्लॉट म्हणजे हॅमरेज जावन ब्लिडींग जावन ब्लड भायर आयल्या जाल्यार क्लॉट जाल्यार ताका ब्रेन क्लॉट म्हणपाचें. अच्छा अच्छा हो भितर क्लॉट जाला आनी ब्रेनाचो सप्लाय बंद जाला म्हणून स्ट्रोक जाला. हो तुका हो क्लॉट क्लियर करून स्ट्रोक क्युअर करपाक जाता. ब्लिडींग जालो तो स्ट्रोक तुका ऑपरेशन करून क्लॉट काडून क्युअर करपाक जाता. हे डिफरन्स. अच्छा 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 अच्छा. आनी मेडिसिन्स कसली घेतल्यार म्हणजे इन जनरल मेन कॉजीस ऑफ दीस क्लॉट कितें तुमी सांगलें ब्लड प्रेशर आसा, डायबिटीज. डायबिटीज वील लीड टू एज अ प्रिडिस्पोजींग फॅक्टर म्हणटा आमी. डायबिटीज आसत जाल्यार तुका ब्रेन हॅमरेजीचो रिस्क चड आसा. प्रायमरीली डायबिटीज तुका ब्रेन हॅमरेज. एनी मेडिसिन्स? मेडिसिन इज इकोस्प्रिन or clopidogrel, aspirin, which is taken by all and sundry after the age of 45-50. I am completely in denial of this. Ecosprin is a very risky and dangerous medicine. आज हांवें ब्रेन हॅमरेजीचें आमी ऑपरेशन करता. 80% पेशंट्स ब्रेन हॅमरेज जाता इकोस्प्रिना खातीर. क्रॉनिक सबड्युरल हेमेटोमा, ओल्ड एजीचे 65-70. आनी हे इकोस्प्रिन आनी क्लोपिडोग्रेल म्हणजे ब्लड थीन करपाचें मेडिसीन. ब्लड थीन जायत जाल्यार ते ब्लिडिंगाचे रिस्क आसता. आनी ते दितात आतां कोणाकूय ब्लड प्रेशर, डायबिटीज आसले सगळ्याक इकोस्प्रिन दिता. म्हाजे कोतान फक्त 3 कंडिशनां इकोस्प्रिन दिवपाचें. एक तुका पयलींचो स्ट्रोक जर आयिल्लो आसत तो आनी तुका दुसरो स्ट्रोक येवपाक जायना म्हणून इकोस्प्रिन घेवपाचें. दुसरें तुका
कार्डियाक बायपास ऑपरेशन केलां ते ब्लड वेसल परत भितरल्यान परत क्लॉट जावपा जायना म्हणून इकोस्प्रीन घेवपाचें आनी तितून तुका स्टँट घाला हार्टान ते स्टँटा भितर क्लॉट जावपा जायना म्हणून तुका ह्या 3 कंडिशना शिवाय आनी कोणें इकोस्प्रीन घेवप न्ही. इट इज अ रिस्की एंड डेंजरस. And definitely not self-medication. Not self-medicated and all over the world it is not now. आता ते advise करनात कोणाकूय all and everybody who has got blood pressure diabetes should take ecosprin. The hazards are more than the benefit that ecosprin will prevent a stroke. हो. आणि आता खूप फाटी अशें जाता की ना तो घरा कडेन चलतालो पडलो आनी ताका हिमरेज जाली म्हणटा ब्रेन हिमरेज जाली. तर ब्रेन हिमरेज पयलीं जावन मनीस पडटा काय पडून ती जाता हें तुमकां कळटा? हय आमकां पेशंटाची हिस्ट्री ताजे वयल्यान आमकां कळटा आनी सिटी स्कॅना वयल्यान कळटा. अच्छा. आतां पडून हॅमरेज जाल्ल्या मनशाक ब्लिडींग सरफेसाचेर आसतलें भितर नासतलें. सादें फॉल तो घरा कडेन एक्सिडेंट व्हडलो जावना. आतां तूं जर जमनीर पडलो सकयल आनी तुका हीट जालो हेड bleeding will be on the surface of the brain. It will not be 6 centimeters inside the brain. Oh. आणि तुका तर ते डीप सिटेड ब्लिडींग जालें 6 सेंटीमीटर भितर ते ब्लिडींग जावन मागीर तूं पडटा. अच्छा. सो डीप सिटेड ब्लिडींग इज पयली ब्लिडींग आनी मागीर फॉल. सरफेस ब्लिडींग इज पयली फॉल आनी मागीर ब्लिडींग. दीस इज अवर कॉमन. अच्छा अच्छा अच्छा. आनी खूब फाटी दोतोर अशें जाता की असो मनीस पडटा आनी तो अनकॉन्शियस जाता शुद्ध वता थोड्या वेळान तो सारको जाता. म्हणजे आतां ताका शुद्ध गेली म्हणून ताका गाडयेन घालून हॉस्पिटलान व्हरपाची तयारी करता. तो मदीं सारको जाता उलयता बी बरो ताका परत हाडटात घरा कडेन आनी मागीर परत तो अनकॉन्शियस जाता. म्हणून तो मदीं सारको जाता परत जाता हें कशें? हय परत फ्रिक्वेंट अटॅक ऑफ अनकॉन्शियस. एक म्हणजे आफ्टर द एज ऑफ 60 ऑर सो अशें जायत जाल्यार दीस इज सायन ऑफ स्ट्रोक. It is a sign of a minor stroke. Basal ganglia region खंयची स्ट्रोक जर जायत केन्ना केन्ना तुका पॅरालिसीस बी कांय जायना गुवळे येवन पडटा तूं मागीर सारको जाता भितरले भितर तुका स्कॅन करत जाल्यार तो स्ट्रोक सापडटा. सो असले सगळे कंडिशन स्कॅन इज अ मस्ट ब्रेन स्कॅन. दुसरी गोष्ट डायबिटीस. डायबिटीस ब्लड शुगर लो जायत जाल्यार तूं गुवळे येवन पडटलो. तूं कितें खावपा पिवपा दिलो तो मनीस परत सारको जालो. शुगर बिगर कांय चॅक करना तो आनी परत 8 दिसान परत पडटा. अशें जाल्ल्यान कन्फ्युजन जाता डायग्नोसिसाक कळना. आनी तिसरी गोश्ट म्हणजे एपिलेप्सी. ज्या मनशाक फिट्स येता मायनर फिट्स ताका फिट्स येवन तो पडटा अनकॉन्शियस जाता. मायनर फिट जाल्ल्यान तो परत जाग्यार येता सारको परत मागीर आनी 1 म्हयन्यान ते तुका इजी केल्यार कळटा. सो असले कितें जायत जाल्यार ताणी न्युरोसर्जन न्युरोलॉजिस्ट कोणा कडेन वचपा जाता. व्हडले प्रॉब्लेम ना. एका कडल्यान मागीर दुसऱ्या कडेन तूं पावताच. तुका हात जायना तुजो न्युरोलॉजिस्टा कडेन गेलो काय न्युरोसर्जना कडेन वचपाचो कन्फ्युजन नाका. कोणा कडेन वतात पूण एक कोण डॉक्टरा कडेन वतात ब्रेनाच्या. डॉक्टर आतां एक्सिडेंट केसीस खूब जातात सगळेच कडेन ते कित्याकूय जावं तातूंत हें ना. पूण खंयचे पेशंट वीच आर द पेशंट्स हू कॅन बी ब्रॉट बॅक म्हणजे सॅल्वेज हू कॅन बी सॅल्वेज्ड म्हणजे ताका कितें वॉट आर द क्रायटेरिया फॉर दॅट? क्रायटेरिया म्हणजे majority of the accident cases 80% of the cases can be salvaged. 80% can be salvaged? Salvaged. Yeah. There is something called as classification of head injuries: mild, moderate and severe head injury. Severe head injury are the patient who are very difficult to salvage. तातून आम्ही फक्त माइल्ड मॉडरेट आम्ही क्वेश्चन काढूया. वी आर टॉकिंग ऑफ सिवियर हेड इंजरी. सिवियर म्हणजे पेशंटा एक्सिडेंट जालो अनकॉन्शियस तो व्हेंटिलेटर ब्रिदींग मशिनाचेर आसा आनी कॉन्शियस ना अजिबात कोमान आसा. तर आमचे कोमा स्केल आसता. इट इज स्कोर इज 15 इज नॉर्मल and 3 is the lowest, not 0. So between 3 and 15 score आसता आमचो कोमा स्कोर. तातूंत तूं पयले फ्रॉम 3 to 8, 8 to 12 and 12 to 15. 12 to 15 are easily salvageable. From 8 to 12, about 60% can be salvaged. Whereas from 3 to 8, maybe around 20-30% can be salvaged. So it depends on the severity of the brain injury, which is on the coma score and what is seen on the scan. पण तुम्ही सर्जन म्हणून केन्ना इंटरफियर करतात?
आमी सर्जन म्हणजे ब्लड क्लॉट जर आसत भितर आनी ते इज लेड टू अनकॉन्शियसनेस. एका जाग्यार ब्लड क्लॉट लोकलायज जाल्यार आमी ऑपरेशन करता. एकदां ब्रेनान 4-5 कडेन तुका भितर ब्रेन हॅमरेज आसता. तातूंत आमी सगळ्याच जाग्यार ऑपरेट केल्यार ब्रेनूच मागीर उरचना. सो ते डिफ्यूज एक्झोनल इंजुरी म्हणटा आमी. हेड इंजुरीक तुका ट्विस्टिंग हेड इंजुरी आसता. The gray matter असता and white matter असता. When you are twisting, gray matter moves at a different speed and white matter different. त्यांची density वेगळी वेगळी असता. So gray matter is cells and white matter is axons त्याचे tail. So if they move in relation to each other, gray matter, white matter gets cut. So millions of cells in the brain, they become cut. And there will be 20-30 patches of hemorrhage. Such condition we don't operate. There is a blood clot, large blood clot pressing on the brain. That is the best result is open that area, remove the clot, stop the bleeding and close the skin. That is the best result in those cases. They can be salvaged. They can be salvaged. आणि आमचं in my experience almost 95% I have. I know. म्हाका दिसता तुम्ही 3 to 8 स्कोराचे सुद्धा कितलेशेच पेशंट यू हॅव salvaged. For us, not more than 10% will not be salvaged. 90% we have salvaged. Action, quick action is important. Quick action. आणि नॉर्मली हाऊ लॉंग दिस लास्ट ऑपरेशन तुमचे न्यूरो Operation lasts anywhere from 3 hours to about 6 hours. Any of our normal operation lasts. Major operation can even last for about 8 hours to 10 hours. But most of the operations of head injury last about 3 to 4 hours. आणि मागीर ताजो फॉलोअप कितें आसता? ताजो फॉलोअप म्हणजे about 8 days patient remains, stitches काडले. फक्त 5 days is a risk. 5 days आणि ताका बरो तुवें ऑब्जर्व करून इंटेन्सिव्ह केरान ट्रिटमेंट करचो पडटा. आनी मागीर 5 days तेचो डेंजर पिरियड क्रॉस जालो, then he can be shifted to the ward. आणि मागीर डॅमेज कितली उरता? दॅट डिपेंड्स ऑन वेर द प्रॉब्लेम इज. That depends on what was the condition of the patient. Paralysis जायत जाल्यार ताका चड टायम लागतलो. ताका पॅरालिसीस ना, स्पीच प्रॉब्लेम कांय ना, बरो आशिल्लो, ऑपरेशन करचे पयलीं हेड इंजुरी पयलें ताका रिजल्ट बरो आसा. लास्ट स्टेजीचेर तो आयलो, पॅरालिसीस जाला, अनकॉन्शियस जाला, स्पीच ना, जाल्यार ताका परत फंक्शन येता, पूण खूब तेंप लागता. 3-6 येता सगळी आयल्या. आमी कितले अशे पेशंट सेव केला जे आतां बॅक टू कॉलेज, स्कूल बी सुद्दां भुरगे गेल्यात. आणि खंयच्या एजीचेर डॉक्टर तुम्ही इंटरफियर करूंक शकता? म्हणजे न्यूरो सर्जरी खंयच्या एजीचेर? ऑपरेशन ऑन अ 4-day old child. So 4-day to 90 years also, 95 years also, and age is not a criteria. Age is not a criteria. Even old age is not a criteria. Old age, 95 years is not a criteria. If somebody wants to live, we have to give life to him. And we should not do ageism म्हणते as per any age. In fact, the first operation I did in KM in 85 was on 20th July. On a 4-day-old baby. Why I remember? She was born on the same day as my daughter, 16 July. And the bone I had to cut only with scissors. So soft. So soft. The child survived. I don't know what the child is doing now, but went very well. I see. Fell down. आणि what would you म्हणजे कितें सांगूंक शकता तुमी लोकांक? नंबर 1, whether you can prevent these episodes of hemorrhage or bleeding. ब्रेनात ब्लिडींग जाता म्हणजे एक ब्रेनात जाता आणि दुसरे ते कॅविटी असता तातूनय जाता? ना, मेनली ब्रेनाक ब्लिडींग भितरूच जाता. कॅविटीन बी जाता, पण रेअरली. न्ही, एक्सिडेंटल प्रिव्हेन्शन इज ओके. एक्सिडेंटाचे प्रिव्हेन्शन, स्कूटरवाल्यांनी हेल्मेट घालचें आनी कितें घालचें तें सगळें चल्लां. पूण हरशीं नॉन एक्सिडेंटल प्रिव्हेन्शन जाल्यार फर्स्ट थिंग म्हणजे प्रिव्हेन्शन ऑफ द ब्लड प्रेशर. हाय ब्लड प्रेशर कंट्रोल आसपा जाय. तुका रेग्युलरली टॅबलेट घेवन BP आसा ताणें एटलीस्ट वन्स अ मंथ ताणें BP चॅक करूंक जाय. एटलीस्ट वन्स अ मंथ. डायबिटीज आसा ताणें रेग्युलरली आपलें शुगर चॅक करपाचें आनी कंप्लीट डायट कंट्रोल. आनी ताणें ह्या दोगांनी मागीर एटलीस्ट डायबिटीज वन्स अ वीक ताणें ग्लुकोमिटरान ते घरा कडेन चॅक करपाचें. This is a must. Third thing, they must all do walking as exercise, 45 minutes to 1 hour every day they must do, irrespective of how much busy they are. So prevention is the only way
you can get rid of this hazardous disease. Once it happens, it is very dangerous and risky. And even a doctor may not be, the best doctor may not be able to help you. So your best bet is to prevent it from happening by regular health check and good lifestyle. After 50 years, regular health check is a must. Health check is Regular at least health once a year you must Once check a on year you must. cholesterol, blood pressure, diabetes आणि चडूच प्रॉब्लेम आहेत जाल्यार मागीर तुका सिटी स्कॅन करपा आसा. वन्स अ इयर चेक फॉर कोलेस्टेरॉल डायबिटीज आसा काय ना कारण 50-60 इयर्साचेर सुद्दां डायबिटीज मनशाक आपल्याक पयलीं ना म्हणून मागीर जावचें ना मागीर सुद्दां लेट जावपाचें. त्यामुळे हे अतिशय महत्त्वाचे की ब्रेन महत्त्वाचो अवयव महत्त्वाचें ऑर्गन सॉफ्ट भायर हें घट्ट असलें तरी आमकां ल्हान आसतना सांगताले तुज्या भितर बटाट भरल्या म्हणून. बटाट न्ही ते, इट इज लायक ए जेली, व्हेरी सॉफ्ट. आनी तो ब्रेन सगळें कंट्रोल करता. आनी म्हणून ते ब्रेन डेड म्हणटात की ब्रेन डेड जालो की हे कंट्रोल सगळो वता. तो जो पर्यंत चालू आसा तो पर्यंत आमी आसात. हार्ट सुद्दां ब्रेनाचेर बीट जाता. तो वेवस्थीत दवरपाचें हें अतिशय म्हत्वाचें. आनी ताका लागून प्रिवेंशन इज द बेस्ट थिंग टू एवॉयड स्ट्रोक, हिमरेज, पॅरालिसीस. खंयचीं नांवां आमी जरी सांगलीं तरी, कित्याक पॅरालिसीस घेवन हांतरुणार पडून आयुश्य काडप हें म्हाका दिसता आमच्या पैकी कोणाकूच बरें दिसचें ना. आनी डायबिटीज, हायपरटेन्शन, ब्लड प्रेशर हें जालेंच, पूण 45 मिनटां प्रत्येकान केन्ना तरी सद्दां तितलोच वेळ काडूंक जाय आनी चलत करूंक जाय. हें अतिशय म्हत्वाचें. म्हाका दिसता प्रत्येक डॉक्टर आमकां हेंच सांगतलो की 45 मिनटां कमीत कमी प्रत्येकान चलूंक जाय. जाल्यार मागीर प्रिवेंशन इज द बेस्ट क्युअर म्हणटा तो क्युअर आमकां सगळ्यांक मेळटलो. डॉक्टर औदुंबर नेताळकर मुद्दम आज आमच्या मदीं आयले आनी एक अतिशय म्हत्वाच्या अशा विशयाचेर आमकां म्हायती दिली. आमच्या तकलेन खुबश्यो गजाली असतात, नांवां सारकी नकळो असतात, कोणा कडेन वचपाचें तें खबर नासता. ताजें एक बरे तरेन तांणी आमकां गायड केलें, त्या बद्दल दोतोर तुमकां मनासावन तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू.